नमस्कार. सुशांती सुदेश कवळेकर गोवा दूरदर्शनच्या वतीन शेती संपदा या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. आमी आयज शिरवड्या सावयवेऱ्या हांगासर आयिल्ली आसा. आमचे गोंय तशें खूब समृद्ध संस्कृती संस्कृतकायची जपणूक करप किंवा आमचे कडेन वेगवेगळे जे टॅलंट्स आसात आनी ते जगभर पावतात. नामणायेचे लोक गोंयचे भुमीन जाल्ले आसा, जातूंतल्यान सावयवेऱ्यांतले बाब खेडेकर आसतले किंवा मंगेशींतली लता दिदी आसतली, हांचें नांव आयज जगभर जाल्लें आसा. आनी अशेंच शेती माध्यमांतल्यान एक अफलातून व्यक्तिमत्व जे आमी आयज पळयतात, जे तुमी आयज चारीय सायडीन तांचो आवाज तांचें नांव आयकलां, अशें संजय अनंत पाटील हांकां मेळपाक आमी तांच्या बागायतीन आयल्यात. तांणी वेगवेगळे निसर्गाशी निगडीत शेती हो प्रयोग केल्लो आसा आनी ती कशी केल्या तांच्यो मुलाखती तुमी आयकल्ल्या, पण प्रत्यक्षीक आमकां आज आमी पळोवपाक तांच्या बागायतीन आयिल्ले आसात. तांणी एक कृष्णाचें कर्म करत रावप, फळाची अपेक्षा ना, पण तांकां तांचें कर्म जे ते करतात निसर्गान दिल्लें परत निसर्गाक दिवप, हो तांच्या हातून जो सतत प्रयत्न जायत आसा आनी ताजे खातीर तांकां 10 हातींनी परत निसर्ग दिता. तो म्हणजे पुरस्काराच्या रुपान जायते पुरस्कार तांकां मेळिल्ले आसा आतां पर्यंत. तांणी ते कायम म्हणटा की हांव 11वी शिकला, पण 11वी शिकला हें एकेडेमीक जालें. तांच्या हातून आमी तांकां आतां मेळटली तांची जी समृद्धी शैक्षणीक शेती बद्दल निसर्गा बद्दल पळयत जाल्यार आमकां जाणीव जातली की अशा व्यक्तिमत्वाक आमी मेळटली जांकां गोवा बागायतदार सोसायटीन पुरस्कृत केल्लें आसा. ताच बरोबर तांकां गोंय सरकारान कृषी रत्न म्हणून पुरस्कृत केल्लें आसा. आमची भारत किसान संस्था आसा, जातूंतल्यान शेतकरी शेती करची म्हणून ताजे खातीर प्रयत्नशील आसा. अशा संस्थेन तांकां पुरस्कृत केल्लें आसा. आनी आतां नामणायेचो असो पद्मश्री हो तांकां मोदीजी सरकारा कडून फावो जाल्लो आसा. अशे व्यक्तिमत्वाक आमी आयज मेळटली. सर, पळयात तुमी आमचे बाब संजय अनंत पाटील हांची खासा मुलाखत. तुमची कामाची पावती अशें न म्हणटा कश्टाची चीज, किंवा तुम्ही जे नवीन नवीन प्रयोग केल्यात म्हणजे तातूंतल्यान दिल्ली पर्यंत ही बातमी वचून कृषी क्षेत्रांतल्यानच पावल्या जातली तुमचे हे प्रयोगाचे, आनी तुमकां पद्मश्री जाहीर जाली. सगळी कडेन गोंयान तुमची मुलाखती जाल्यो, पण प्रत्यक्षान हांगा येवन तुमचें कार्य पळोवन ते जनते समोर दाखोवप हें आमी गोवा दूरदर्शनच्या वतीन आयज मेळपाक आयल्यात. तुमकां खरें म्हटलें खूब खूब शुभेच्छा आनी तुमचें अभिनंदनय. पण तुमकां कितें दिसता पद्मश्री जेन्ना जाहीर जाली तेन्ना तुमकां कितें दिसता ताचे बद्दल? सगळ्यात पहिली गोष्ट, जेन्ना आमी ह्या क्षेत्रांत हें केल्ली तेन्ना खंयचीच आमी अपेक्षा दवरूं नासली की श्री कृष्णान सांगलां तशें कर्म करीत रावप हो आमचो उद्देश आशिल्लो. त्यामुळे 1991 जेन्ना नैसर्गीक शेतीन आमी हें केली तेन्ना तरातरांच्या लोकांक मेळ्ळे. काही तज्ञ लोक आसले, तेंच्या फार्माचेर वचून पळयले, त्या लोकांक हांगा हाडले, त्यांचे सेमिनार घेतले. गोंयच्या लोकां पर्यंत हो नैसर्गीक शेतीचो विशय 1991 आमी हेचेर आसा की प्रसार आणि प्रचार दोन्ही नैसर्गिक शेतीचो जावचो. कारण हो एकमेव असो हें आसा प्रकार की जितूंतल्यान शेतकरी समृद्ध जातलो आणि आमी तातल्यान आमची भूंय उरतली. त्या खातीर आमचो प्रयत्न जाल्लो. आणि त्यामुळे ह्या 2 गोश्टींक म्हाका आनंद असो जाता की गेल्या 30-35 वर्सांतलें जें कितें आमचें कार्य आसा तें ह्या पद्मश्री मेळ्ळ्यामुळे संपूर्ण जगभर किंवा संपूर्ण भारतभर हो विशय पावलो. आणि दुसरी गोष्ट जी आसा ती आमी गेल्या 35 वर्सांत जें कितें कार्य करताले तें नैसर्गीक शेती केंद्र सरकारान आपले पॉलिसी म्हणून ठरयल्ली आसा. आणि खूपच अभिनंदनीय बाब आणि सरकारान मान्य केलें की हो याच्या शिवाय आनी पर्याय ना. आणि त्यामुळे पयरचे जे
मन की बात 110 जो हें आसा तितून सुद्दां आमच्या प्रधानमंत्र्यांनी नैसर्गीक शेतीचो उल्लेख केलो आनी लोकांनी ती आपणोवची म्हणून लोकांकूय अपील केलें आनी केंद्र सरकाराची पॉलिसी ठरली. त्यामुळे तो एक आमकां आत्मीक समाधान की आमची जी दिशा आसली विकासाची 1991 जी दिशा आमी धरलेली ती दिशा योग्य आसा हें आमकां हें जालें. त्यामुळे आमकां हें खरें समाधान ते गोश्टीचें जालें. पद्मश्री मेळटा हें तो वेगळो भाग आसा पूण खरें समाधान की आमची दिशा चुकलेली ना, दिशा योग्य दिशेन आमी वयता ही आमकां समाधानाची बाब. अशें म्हणटा की तुमी तुमच्या बायोडेटान दिता की हांव 11वी नंतर स्कूल सोडलें किंवा कॉलेजीन गेलो आनी सोडलें, पण तुमच्या जिवनान तुमी सतत शिकत आयल्यात. तुमचे जे हे प्रयोग आसात की शिक्षण हे एकादमीक आशिल्लें तें तुमी सोडलें, पण तुमच्यात बदल जो जालो हो बदल जावपा खातीर तुमी कितें कितें केलें हें जे संशोधन करप, तुमी आतां म्हाका म्हटलें सेमिनार किंवा खंय तरी वचून ताजे खातीर फिरप, तें पळप, स्वता मध्ये स्वताच्यात तुमी उदरगत केली, स्वताच डेव्हलप जाले. हे कशें कितें शेतीच्या प्रवासान हें घडलें? तर मूळ म्हजी वृत्ती जी आसा ती अभ्यास वृत्ती आसा. खंयच्याय विशयाचेर जेन्ना एखादी गोष्ट घडटा किंवा घडोवपाची आसा तर तिचो अभ्यास सुवृत्तीन ते गोष्टी कडेन पळोवप आनी एक समजा अडचण आयली खंयची जाल्यार ती अडचणी मुळे हें निराश न जाता ते अडचणींतल्यान वाट कशी काडप. मॅथ्स हो म्हाजो अत्यंत आवडतो विशय. मॅथ्सांत म्हाका बऱ्या पैकी मार्कय पडटाले आनी शिक्षणांतय हांव बऱ्या पैकी हें आशिल्लो. तर मॅथ्सांतलो मुख्य हे जो आल्जेब्रा किंवा जॉमेट्री आसा तितून सगळ्यांत सोल्युशन हो सगळ्यांत म्हत्वाचो हे. प्रत्येक प्रॉब्लेमाक सोल्युशन म्हणजे तें केवळ पुस्तकांत न दवरता आपल्या जिवनांतूय जर तें आपूण हाडलें प्रॉब्लेम आयलो की ताका सोल्युशन म्हणजे घोड्याच्या हेजे प्रमाण एकेच दिशेन न पळयता जेन्ना प्रॉब्लेम येता तेन्ना आजू बाजून सगळ्या वटांनी जर पळयलें जाल्यार खंयच्याच प्रॉब्लेम असो ना की सोल्युशन ना असो खंयचोच प्रॉब्लेम ना. नाही, पण तुम्ही हाजे शेती म्हणून प्रामुख्यान ही तुमची स्वताची एक क्वालिटी की सोल्युशन काढून तातूंतल्यान, पण स्वताक डेव्हलप जावपाक स्वता हे वेगवेगळे विचार करून शिकपाक तुम्ही गुजरात गेले म्हणटा, अमरावती गेले, ताजे बद्दल थोडक्यात सांगात. तर हांव जेन्ना गुजरात गेलो तेन्ना थंय जे भास्करजी सावे म्हणून म्हाजे गुरू आसा त्यांनी नैसर्गीक शेतीचो गोंयांत भारतांत सगळ्यांत पयलो हें त्यांनी केलो की प्रसार आनी प्रचार करपाचे दृश्टीन. तें पळयता आसतना म्हाज्या लक्षांत आयलें की खूब एडवान्स पद्दतीन त्यांनी ही नैसर्गीक शेती थंय त्यांनी ती फुलयल्ली आसा आनी खंयच्याय हाचो विचार करतना केवळ स्वताचो विचार न करता आजू बाजूचें वातावरण आनी निसर्गांतल्या सगळ्या घटकांचो विचार त्यांनी हें केलो. ते तेंची पळोवपाचो जो दृश्टीकोन आसा त्याचो म्हाका बऱ्या पैकी उपयोग जालो. तांकां हांव थंय वर्सांतल्यान 1-2 वयतालो, तेंचें मार्गदर्शन घेतालो, तांकां हांगा हाडलें, ह्या सगळ्या लोकांक हांगा हाडले. तुम्ही स्वताहून केलं? आमी आमचे एक हांगा ग्रूप तयार जाल्लो कृषी मंच म्हणून. त्यांचे सहाय्यक 5-6 जाण म्हाजे वांगडी आसले, आसा ते अजुनूय आसा. तर ते त्यांच्या माध्यमांतल्यान आमची गोवा बागायतदार कॉपरेटीव संस्था आसा तिच्या माध्यमांतल्यान सेमिनार वगैरे घेतले आनी ह्या सगळ्या विचार एक 4 लोकांच्या विचारांतल्यान ही चळवळ जो जी उबी रावली. प्रशिक्षण देवाण-घेवाण हय निश्चितपणे खंयचेय प्रॉब्लेम जेन्ना दुसऱ्यातल्यान म्हाका दिसता तुमकां गोवा बागायतदाराचो एक पुरस्कार मेळिल्लो आसा, गोंयचो कृषी रत्न म्हणून पुरस्कार मेळिल्लो आसा तुमकां. अशे जायते पुरस्कार तुमकां आतां पर्यंत मेळ्ळ्यात, पण तुमी थांबूंक ना, पुढे चालूच आसा तुमचे. पृथ्वी जो पर्यंत फिरता तो पर्यंत मनशाक थांबून चलचें ना, ते पृथ्वी वांगडा फिरचेंच पडटलें. त्यामुळे हें जें कितें आसा हें चालू दवरपाचें, आपल्याच्यान जाता तशें जाता तितलें, आपली जी कितें कुवत आसा, आपली जी क्षमता आसा, आपली पात्रता जी कितें आसा किंवा वेगवेगळे लोकांक हांगा हाडटात, घरच्यांनी सहकार्य जाय, घरचे घरकान्नीचे घरचे लक्ष्मीचे तुमकां घेतले सहकार्य 100% सहकार्य आसता. किंबहुना तिचे मुळेच आज हांव ह्या पांयाचेर हांव ठामपणे कारण म्हाका घरांतलें कांयच लागना.
घरांतले सगळें ती पळयता, पाहुणो येणारो जाणारो तांकां च्या पाणी हें तें अत्यंत उमेदीन ती तें सगळें करता. प्लस म्हाज्या आरोग्याची काळजी ती घेता आनी त्या बरोबर बाकीचें जें कितें लक्ष दिवपा जाय शेती बातींत कामगारांचेर तेंय ती पूर्णपणे करीत आसता. त्यामुळे तिच्या सहकार्या शिवाय हे शक्य निश्चितपणे अन्नपूर्णा आसा म्हणून ती जी कितें अन्न तयार करता त्याचेरूच आमचें हें सगळें चल्लेलें आसा. पयलीं म्हाजी आवय करताली, आतां ती जाणटी जाल्ली आसा, तिच्या सहाय्यान मागीर तिचे फाटल्यान आतां ती म्हाजी घरकान्न हें पळयता. त्यामुळे त्यांच्या सहकार्या शिवाय हें शक्यच ना गोश्टी. आमी आतां जे घरान बसल्यात हांगासर इतली थंडसाय आसा. हांगा संजय बाबाचेंच घर आसा आनी जमीन ही जी आसा ती शेणाच्या प्लास्टराची आसा. त्याच बरी ही भिंती ज्यो हांगा आसात ते तांचे पयलीं मातयेचें घर आशिल्लें, पण ताका आतां तांणी सुंदर अशें तें शेणाचेंच प्लास्टरींग केलां. जो आमी आर्टिफिशल आमी तांचे कडल्यान आयकलां ताजो उपयोग आनी तें प्रदूशण कशें किंवा तापमान कशें कंट्रोल करता. आणि अशे संजय बाबाची अर्धांगिनी जशें म्हणटात की प्रत्येक पुरुशा फाटल्यान तिजो बायलेचो वांटो आसता तितलो, तशी तांची अर्धांगिनी वहिनी आमची संगीताबाय आमचे बरोबर आसात. सो आमी एक 2 उतरां तांचे कडल्यान आयकून घेवया. नमस्कार वहिनी. वहिनी, संजय बाबान तुमचे बद्दल खूब सांगलें की तुमी तांकां कशें सहकार्य करता. सो म्हाका सांगात, आतां इतले पुरस्कार मेळ्ळे, एका पुरस्कारान तुमी आसात, तर तुमकां कितें दिसता? पुरस्कार मेळ्ळो म्हणटकूच खरें तर खूपच आनंदाची गोष्ट ही. आणि तशेंच त्यांनी त्रासूय खूपच काडल्या आणि अजूनही ते म्हणजे तेंचें वय पळयलें अजून ते एक काम करता तें पळयल्यार खरेंच म्हणजे मानपाचेंच तांकां. तुमकां अभिमान आसा. आणि तुम्ही आता पळय हें घेवन आयली न्ही, म्हणजे नैसर्गीक शेती करता करता तुम्ही भायलें कांयच वापरनात, म्हणजे पेप्सी कोला कितें तसलें कांयच. तुमगेर हें म्हाका एक खूब सुंदर अशें सरबत मेळ्ळें. हें कितें आनी तें कशें केलां? हें गवती चहाचें सरबत आसा आनी तें उदक घालून गवती च्या हें बारीक केलां मिक्सराचेर, तेचो रस काडला आनी तितून साखर, आलें, पुदिना, लिंबू पिळा आनी मीठ घातलां. मग तुमगेर जे कोणी पाहुणे येतात गेस्ट, तर तांकां तुमी सगळें नैसर्गीक दिवन आरोग्यवर्धक दिता. आमगेर म्हणजे केन्नाय जाल्यार कसलें सरबत हें चड करून आमी घरांतूच हें आसता. आणि हांवें आयकलें की तुमी आनी एक कसले गोकर्णाचे फुलाचे ते कशें करतात? ते अशेंच गोकर्णाचे रस काडपाचो आनी जर तुमी स्टोरेज करून दवरपाचें आसा जाल्यार तुमकां तें उकळून सुद्दां हें करपा मेळटा. काडून दवरपाचें हें करपाचें, रस काडपाचो, कमी पाणी घालून पूण रस काडपाचो, तें गॅसार मातशें उकळपाचें आनी हेचो साखरेचो पाक करपाचो आनी त्या पाकान तें घालून परत एकदां उकळपाचें. म्हणजे हें आतां बाजारांतल्यान कशें डायल्यूट हें जाता, मागीर लिंबू बाकीचें तें घालपाचें, आल्याचो रस अशें घालून साखर घातिल्ली आसा. साखर घातली. आनी हाका सेंद्रीय गुळूय घालूंक जाता. गुळ घालून हांवें अजून करून पळोवना, पूण मना आसा गुळ घालून करपाचें. गुळूय घालूंक जाता. खरें मातशें डायबिटीसचें स्टोम आसा न्ही हालीं म्हणून म्हटलें. सो पण हें नॅचरल हातूंतल्यान गवती आमी च्या आयकल्लो हांवें, सरबत तुमचे कडल्यान आयकलें. तुमची जी आतां सहवाग म्हटलें न्ही, गायो आसा 2 सहवाल, सो त्यो गायांच्या हातूंतल्यान तुमी एक जिवामृत निर्माण केलां आनी जे हांगासर स्वता म्हणजे तशें टॅक्निकल तुमचें एज्युकेशन जावना, शिक्षण जावना, तुमचें शिक्षण 11वी पर्यंत, पण तुमी जी स्वता मदले बदल घडत हाडलो, आवड म्हणून आसूनी किंवा ही टॅक्नॉलॉजी आपणावन जे केलां, तर तें आमी आतां पळोवया कशें कितें केलां, जाचो आमच्या गोंयकार शेतकाऱ्यांकूय फायदो जातलो. ही टाकी जी आसा ही गोबर गॅसाचें शेण गळोवपाची टाकी आसता. हो जो गोबर गॅस आसा तो एक विशिश्ट पद्दतीन विशिश्ट टॅक्निकान बांदलेलो आसा. हरशीं सर्वसाधारण जो गोबर गॅस आसा जनता बायोगॅस तो विटां पासून बांदता. हो आमी फेरो सिमेंटा पासून बांदलेलो आसा. तेचें वैशिश्ट अशें म्हणजे हाका जागो कमी पुरो जाता आनी हो हाची जी लायफ आसा तें चड आसा.
कारण हाका भायल्यान भितरल्यान प्लास्टरींग आसता, त्यामुळे झाडाची मुळां वचोन तो फुटप बंद पडप ह्यो गोश्टी हितूंतल्यान जायना. त्यामुळे हो एक वेगळे पद्दतीन बांदलेलो आसा. आनी असो हो बायोगॅस आमी आतां वर्साक जवळ जवळ आमकां हरशीं जाल्यार 15 सिलिंडर लागताले. ह्या बायोगॅसा मुळे आमकां एकही सिलिंडर आमकां लागना. म्हणजे वर्साक नेट 4-5 कुटुंब फॅमिलीचे आमकां कुटुंबाक आमकां जाय तितलो हो गॅस तयार जाता. आनी वर्सा 15,000 रुपया आमच्या सिलिंडराचे वटेन वाचता. आनी त्याचेच बरोबर जें प्रदुशण आसा किंवा निसर्गाचो जो ऱ्हास आसा तो कमी जावपाक हेची मदत जातली. हे तुम्ही आता हेतून फक्त शेणूच घालता आमी. बाकीचे म्हणजे गायच्या शेणाचो हो एक तुमचो निश्चित, जातूंतल्यान तुम्ही अर्निंग स्ट्रेट वे 15,000चे तरी सेविंग जाता तुमचे नक्कीच. बरोबर. म्हणजे हाच्या नंतर आणि ही कितें टॅक्नॉलॉजी आसा, म्हणजे कशी कितें तुम्ही अरेंज केला हे? तर हांगा हें शेण गळोवपाचें आसा, पातळ करून घालपाचें. आनी तें तशें हांगा एक डोम बांदलेलो आसा जो फेरो सिमेंटानूच बांदलेलो आसा. त्या डोमांत तें शेण वयता आनी एक ठरावीक कालावधीत घातल्या नंतर 4 ते 5 दिसां नंतर त्याचो गॅस जावपाक तयार जाता. आनी जसो जसो गॅस जाता तसो आमकां डेली युजाक जितलो गॅस जाय तितलो तितूंतल्यान तयार जाता. पायपलायनीन घालून तो आमी घरांत व्हेल्लो आसा. हय हय हय, ताका शेगडी लायल्ली आसा. तुम्ही तयार केले काय? ना, तयार मेळटा. ह्यो बायोगॅसाच्यो शेगड्यो तयार मेळटा, त्योच वापरता. हय हय. आणि हे सगळे तुम्ही स्वता केला? हय, हें सगळें प्लॅनिंग आनी डिझायन, सगळं प्लॅनिंग, डिझायन आनी इन्स्टॉलेशन सगळें म्हाजें आसा हितून. हय हय. तण जे आसा म्हणजे जेचो आमकां उपयोग ना, सो हे कित्या खातीर तुम्ही वाडयला? तण जितलें आमचें काम करता, तण हें धन आहे. तण हें वेस्टेज न्ही, तण हें धन आहे. तर कशें, ही जी आमची वसुंधरा आसा, ही जी आमची जमीन आसा, ही एक जिवंत जमीन आसा. मृत न्ही ती एक फक्त मातयेची रास अशें न्ही ती. तर तितून कोट्यावधी जिवाणू आसता आनी ते अशा कोट्यावधी जिवाणूंतल्यान ती समृद्ध जाल्ली ही जिवंत भुमी आसा. आमी तिका आई भूमाता म्हटलेली आसा. तर ती भूमातेचें रक्षण करप हें निसर्गान आपोआप जात आसता. पूण आमी मनशांनी तिचेर अत्याचार केला आनी येणारें तण आमी समूळ नश्ट करता, तें सगळें लागीं करता आनी ताका विस्तव लावन तें जाळून उडयता. पूण तेंच जर आमी परत निसर्गाक दिलें आसत, तेंच जर परत जमनीक आच्छादन म्हणून दिलें आसत जाल्यार जमनींतल्या जिवाणूचें रक्षण तितूंतल्यान जाता आनी त्यामुळे तेचें खत तयार जाता आनी पाणी तितूंत धरून दवरपाची क्षमता जमनीची वाडटा आनी त्यामुळे जमनीची जी सुपीकता आसता ती वाडटा. तर ह्या सगळ्या गोश्टी आमी नश्ट करता आनी भायल्यान तयार खतां हाडटा आनी घालता. जो द्राविडी प्राणायाम किंवा नाका आशिल्लो उपद्व्याप आसा, हें शेतकऱ्यांनी अजिबात करचें न्ही. तर हें जें तण आसा हेचे मुळे जमनीची जी जिवाणू आसा तेंची आतां क्षमता वाडटा, उदक धारण करपाची क्षमता वाडटा. आनी जर आमी हें तण कापलें आसत जाल्यार मागीर निसर्ग उगडो पडटा. जशी आमी आमच्या आवयक उगडी पळोवंक शकना, तशीच ह्या भुमीक सुद्दां उगडी दवरप हें अत्यंत चुकीचें आसा. आनी त्या आच्छादनाचो असो हें आसा की तें आच्छादन रातच्या वेळार हवेंतली जी आर्द्रता आसता ती ओडून घेता आनी तें उदक जमनीक दिता. म्हणजे झाडाक तें उदक मेळटा. 1 स्क्वेअर मिटर जर आच्छादन असलें जाल्यार एके रातींत 5 ते 6 लिटर उदक एब्झॉर्ब करता. आनी जंगलांतलीं झाडां ही अशा प्रकारे वाडटा. तांकां कोणूच उदक घालिना, कोणूच तांकां खडणी मारना, कोणूच खतां घालिना, कांयच करिना आसतना जंगलांतलीं झाडां वाडटा. आनी आमी इतलें करून आमचीं झाडां बरीं वाडना. तर ह्याचो विचार जर केलो जाल्यार नैसर्गीक शेती वटेन आमची ही हो कल वाडोवपाक जाय हेचे फुडें शेतकऱ्यांनी, जाल्यार तितूंतल्यान तरणोपाय आसा. हे शेण न्ही, हय सरी, म्हणजे पयलीं शेण घातलें तें पायपांतल्यान थंय आयलें, ताजी ती स्लरी आयली, म्हणजे तें उदक आसा हाजें झाडा पाल्याक कितलें उपयोग. हें अत्यंत उपयुक्त आसा, कारण तितूंतलो मिथेन गॅस जो आसता तो गेल्लो आसता आनी तो गॅस गेल्ल्यान जी उपयुक्त जमनीक जी जिवाणूक जाय ती स्लरी ही तयार हांगा येता, ती आमी आमच्या सगळ्या कुळागराक ती स्लरी दिता वापरता. हाजेय तुमी पायप सिस्टम केल्ली आसा, तेजी पायप सिस्टम केल्ली आसा. सो हो एक प्रकार, म्हणजे जे शेणांतल्यान गोबर गॅस करून परत स्लरी खत तयार म्हणजे तितूंतल्यान गॅस हो एडिशनल उपयोग. गॅस शेणाक शेण मेळटा आमकां आनी तितलो गॅस आमकां वापरपाक मेळटा. म्हणजे खंयचेच हें नासता आमकां तेचो फायदो जाता. गोमूत्र आणि शेण हातूंतल्यान निसर्गाचो सांबाळ करप, ताजे खातीर एक गाय आसपाक जाय घरान प्रत्येकी. सो हेचे एक सविस्तरपणान सांगात किंवा
अशें म्हणटात की चूल आनी मूल म्हणटाले पळय पयलीं, ते म्हणजे मागीर अशें जालें की आमी इतलेंच करप, शिक्षण करप, म्हणजे ताजो उद्देश कितें आशिल्लो? तर त्या सांगण्यामागच्या सगळ्यात पयलीं हें अशी आसली की घरातल्या सगळ्या मनशांचें आरोग्य जें चुलीशी निगडीत आशिल्लें, अन्नाशी निगडीत आसलें, तें घरची जी स्त्री आसता, घरची जी लक्ष्मी आसता, तिका अन्नपूर्ण म्हटलेलें आसता, तिचें तें सांबाळप बरे तरेन, म्हणजे तितूंतल्यान एक बरी पिढी निर्माण जावप, बरें आरोग्य, बरें संस्कार जाल्ली पिढी निर्माण जावप, बरे भुरगीं तयार जावप, बरे नागरीक तयार जावप, हे ताचे फाटलो उद्देश आशिल्लो. आमी ताचो चुकीचो अर्थ लोकांच्या हितून घातलो की बायलांनी फक्त तितलेंच काय करप ना, तें काम सादें न्ही, तें काम करप हें इतलें मोठी जबाबदारी निसर्गान ही स्त्रियांचेर पुरुशांचेर सोंपयल्ली ना ही जबाबदारी. कारण एक सोशिकता आसता किंवा जो पेशन्स आसता, जे किंवा ते करपाची जी कितें एक हें आसता, सोशिकता आसता तो तिच्यात आसता आनी ती तें बरे तरेन करूंक शकता. म्हणून तेचेर निसर्गान सोंपयल्ली आसा जबाबदारी. आमी तेचे कडेन दुर्लक्ष केलें आनी आमी आमच्या भुरग्यांक खंय तरी चायल्ड केअर सेंटरान घालपाक लागली, पाळणा घरांत घालपाक लागली. पाळणा घरांत जेन्ना आमी भुरग्यांक एडमिशन दिता तेन्ना म्हाजें तरी मत अशें आसा की आमी पाळणा घराचें एडमिशन करिना, आमी आमच्या वृद्धाश्रमांतलें एडमिशन आमी थंय केल्लें आसता. ते संस्कार जाल्ले आमी जर त्या वेळार त्या भुरग्यांक ते संस्कार करूंक शकले ना, तांकां जर तितली वेळ दिवंक शकना आमी, जाल्यार म्हातारपणाक त्यांनी जर आमकां वृद्धाश्रमांत धाडले जाल्यार आमी रडपाची अजिबात गरज ना. आमी जर तांकां त्या वेळार बरो वेळ दिलो, तांकां जर बरी ती पिढी तयार केली, बरे संस्कार निर्माण जाल्यार फुडें ही पिढी आमकां सांबाळटली. तुम्ही जे म्हणजे हांवें तुमचे बरेचशे इंटरव्यूज आतां पर्यंत आयकले, तातूंतल्यान एक तुमचो हें म्हाका खूब म्हणजे असो टच जालो, मातृपूजन किंवा गोपूजन आणि भूमिपूजन हे 3 अत्यंत मौल्यवान विचार आयचे पिढीक दिवंक जाय. सो तुमच्या घरान स्वता तुमची आई आसा, आता तिची वय कितें आसा? आज तिच्या 87 पूर्ण जाल्ली आसा तिका, आनी आतां पर्यंत ती तिचें जें कितें स्वताचें आसा हें आसा ती सगळें स्वता करता. जेवण खाण करप, न्हावप धुवप हें सगळें ती आतां पर्यंत हें करता आनी आजार असो कसलोच ना तिका. अग्निहोत्र कसो करप आणि कित्या खातीर करप? अग्निहोत्र हें मुख्यत्वे शेगांवच्या जे गजानन महाराज आसा त्यांनी हें अग्निहोत्र सामान्य जनाक सुटसुटीत कशें जातलें अशा प्रकारे एक अग्निहोत्राची तेणी पद्दत घालून दिल्ली आसा. तर सूर्योदय आनी सूर्यास्त ह्या 2 वेळांत गायच्या देशी गायच्या शेणा पासून केल्ल्यो शेणयो त्याचो अग्नी तयार करप आनी सूर्योदयाच्या वेळार तांदळाच्यो 2 आहुती जाका गायच्या तूप लावप आनी त्यो 2 आहुती सूर्योदयाच्या वेळार 2 आहुती आनी सूर्यास्ताच्या वेळार 2 आहुती अश्यो घालप आसता. तर त्याचो मुख्य उद्देश हो आसा वातावरण शुद्धी. आतां जे तरातरांच्या वाहनामुळे किंवा इंडस्ट्रीमुळे जें प्रदूषण जाल्लें आसा, प्रदूषित जाला सामकें, ताचो परिणाम आमकां कळटा. अचानक गरमी, थंडी, पावसाचें प्रमाण सारकें बरोबर. तर हे सगळें जर शुद्धीकरण जातलें जाल्यार दररोज प्रत्येक घरांत हें अग्निहोत्र जावपाक जाय आनी ती पद्दती गजानन महाराजांनी घालून दिल्ली आसा. आज ऑस्ट्रेलिया सारक्या ठिकाणी ह्या अग्निहोत्राचेर फार्मींग चल्लेलें आसा. थंयची जोडपी काही तुमी यूट्यूब हेचेर जर तुमी सर्च केलें जाल्यार ही तुमकां मेळटली म्हायती सगळी की ते अग्निहोत्र करता. तांची ल्हान ल्हान भुरग्यांनी मंत्र म्हणून ते अग्निहोत्र करता आनी तेचे पासून तांणी ही शेती तयार केल्ली आसा. सो ह्या आमच्या पुरातन संस्कृतीन आसा, निश्चितपणे आसा. म्हाका तरी अशें दिसता येत्या 50 वर्षांत ह्यो गोश्टी सगळ्यो परत भारतांत घडटल्यो आनी करच्योच पडटल्यो. कारण हेचे शिवाय आनी खंयच्याच मार्गान तुमी वातावरण शुद्धी करूंक शकना किंवा निसर्गाचो जो ऱ्हास आसा तो आनी खंयच्याच मार्गान तुमी थांबोवंक शकचे ना. आनी ह्याची युनो पासून संपूर्ण जगान ह्याची नोंद घेवची पडटली आनी घेतलेली आसा, चालू जाल्लें आसा तेंचें की आतां हळू भुरगे तुमी ओदोळ म्हटले की चूल आनी मूल हाजो फाटलो उद्देश विसरलेली आमी, तो तुमी सांगलो. सो अश्यो ज्यो घडामोडी आसात म्हणजे 6:30 घरान आयले किंवा सूर्यास्ता नंतर ते अग्निहोत्र केले आनी ताजे नंतर आमी जेवंक शकता.
म्हणजे हे सगळे काळाची गरज आसा. गरज निर्माण जाल्ली आसा आनी हें करचेंच पडटलें. सायन्स त्या वेळावयलें सायन्स तें की तें आमकां आतां परत तेचें आचरण हाडचेंच पडटलें. ती पिशेपणां नासून एक पृथ्वी वसुंधरा वाचोवपाचो एक तो हे मार्ग आशिल्लो. ॲडव्हान्स टेक्नॉलॉजी आतां म्हणुया आमी हातून तयार जाता. तुम्ही स्वता तुमच्या घरान प्रयोग केल्लो आसा की जमीन शेणाच्या प्लास्टरान किंवा भिंती शेणाच्या प्लास्टरान? मूळच्यो आमच्या घरांत मातयेच्यो जमनी आशिल्ल्योच. आमचें घर पूर्ण आसा तें मातये पासून तयार जाल्लें आसा. त्यामुळे थंय वातावरण हें पूर्ण थंड आनी हें अशें आसतालें. पूण मातयेच्या जमनीत दर 8 दिसांनी 15 दिसांनी शेण काडचें पडटा, सारोवचें पडटा, पैखणो घालचो पडटा. आनी आतांच्या बायलांक सगळ्यांकूच तें जमता अशें ना किंवा वयोमाना प्रमाणे तें शक्य जायना. म्हणजे तेचेर पर्याय म्हणून आमी एक वैदीक प्लास्टर म्हणून एक आयलो जो राजस्थान हिमाचल प्रदेशांतल्यान हरियाणांतल्यान हांगा आयिल्लो. तो आमी आमच्या घराक फ्लोरिंगा खातीर घातलेलो आसा आनी प्लास्टरींग सुद्दां तेजे पासून केल्लें आसा. आनी हें गायच्या शेणा पासून केल्लो हो वैदीक प्लास्टर आसा. जातूंत जिप्सम आसता, गायचें शेण आसता, गवारचो गम आसता. हें टिकाऊ आसता. मातयेच्या जमनी पेक्षा हें टिकाऊ आसता आनी हेचें वैशिश्ट्य अशें आसा की भायले पेक्षा घरांतलें वातावरण 4 ते 5 डिग्री कमी रावता. म्हणजे ऑटोमॅटीक थंडसाय उरता. आर्टिफिशियल एसीची गरज ना, फॅनाची तितली गरज लागना आनी वातावरणांत एक पॉझिटीव एनर्जी तितूंतल्यान तयार जाता. गायचें शेण आशिल्ल्यान पॉझिटीव एनर्जी तयार जाता आनी आरोग्यवर्धक. थंडेच्या दिवसांत तें गरम उरता आनी गरमेच्या दिवसांत थंड उरता, जें अत्यंत मनशाच्या आरोग्याक आवश्यक आसता. अशा प्रकारचें तें वातावरण आसा. म्हणजे तें आमी आमच्या घरांत बसयल्लें घातलेलें आसा. तुम्ही प्रत्यक्षान करून दाखोवन मागीरच उलयता अशी तुमची खूबशी म्हाका प्रचिती आयली. कारण स्वता वापरप, ताजो उपयोग करप आनी नंतरूच ते दुसऱ्याक सांगप. हे दुसऱ्याक सांगचे पेक्षा सुद्दां तुमी जेन्ना आचरणांत हाडटा तेन्ना आचरणांतल्यानूच लोकांचेर पावता. केवळ तुमी तोंडान सांगलें म्हणून कोण आयकून घेवचें, पूण जेन्ना तुमी आचरण आनी मोठ्यांची जबाबदारी हीच आसता, आई वडिलांची किंवा शिक्षकांची हीच जबाबदारी. त्यांनी स्वता जर आचरणांत हाडलें नाजाल्यार फक्त ती पुराणांतली वांगी उरता. ताका अर्थ कांय उसना. आमी पुराण खूब सांगता पूण घरा वचोन आमी आमकां जाय तें करता. तशें जावन उपयोग ना. म्हणजे तुमी जर तें आचरण तुमचें शुद्ध दवरीत आनी जर निर्मळ दवरीत जाल्यार निश्चितपणे लोकांक ताचो उपयोग जाता. ल्हवू ल्हवू करून लोक तुमचे कडेन पळोवपाचो लोकांचो दृश्टिकोन बदलता आनी लोक तें आचरणांत हाडपाक लागतात. आयज आमी संजय अनंत पाटील हांकां मेळ्ळे. तांचे कडल्यान निसर्ग निर्मीत शेती हाजे बद्दल जायती माहिती, म्हणजे आमी म्हणटात की गुगल सर्च करतात आमी किंवा आमी डिक्शनरी पळयतात, हें प्रत्यक्ष पूर्ण तांचो एक्सपिरियन्स हो कार्य करत आशिल्लो, म्हणजे कर्म करत आशिल्ली ही डिक्शनरी आसा. मुजरत तुमी सगळ्यांनी ती पळोवची, आयकुची. तांचे प्रेरणेन अशे निसर्ग निर्मिती शेती करपी आधुनीक शेतकरी जावची अशें हांव समस्त गोंयकारां कडेन मागतां आनी तांकां उर्वरीत आयुश्यान अशे नवयुवक घडोवपाची अपेक्षा करता. सरकारा कडेन मागता की अशें टॅक्निकल एज्युकेशन आसा हें तांचे थ्रू ल्हान एकाडेमीक इयराक लावचें आनी तांचे प्रॅक्टिकल हांगासर रेडी आसा तो अभ्यासक्रम सुरू करून अशी येवजणी, म्हणजे जिवामृत आसूनी, आमचे बायोगॅस आसूनी, ह्यो ज्यो गजाली आसा ह्यो लोकां पर्यंत पावच्यो हाचो प्रयत्न आसतलो. आनी तांणी आमकां आयज हें सगळें करपाक तांच्या व्यस्त वेळ जो खरेंच उपयुक्त आसा ह्या निसर्ग निर्मिती शेतीक तो दिल्ल्या बद्दल बाब संजय, हांव तुमकां खूब खूब गोवा दूरदर्शनच्या वतीन आभारी आसा आनी शुभेच्छा दिता.